मोगाच्या भाव भयणींनो, आयच्या दिसाक आमी सडावे सादेकालाच्या आयतारांत भितर सरल्यांत आनी आमकां विशय आसा सायबा तूं देव काकलुतीचो हो विशय घेवन ही ल्हानशी लोक्ष ह्या विशयाचेर घालूंक सोदता। एक पावटूय एक अस्तोरी 90 वर्सां आपलो वाडदीस समोर ओंपतना तिवूय आपली वाडदिसाची केक कातयतना दुखी आसलेली, मुखा मोळाचेरूय आस्तें तोंड नासलेलें। म्हणटच ताचे फामिलीच्या थोड्या मनशांनीय तिचे लागीं विचारलें, आज तुजो वाडदीस जाल्यार तूं दुखी कित्याक आसा? आनी ही अस्तोरी म्हणूंक लागली, आपणाक 90 वर्सां जाल्यात म्हणटच हांव आनिकूय जाणटी जाता आनी म्हाका आतां भिरांत दिसता म्हज्या बाराबरचीं जीं इश्टां आसात म्हजीं तीं सगलीं मरून गेल्यांत आनी हांव एकलीच जिवी आसा। देखूनच हांव म्हज्या मनांतूच चिंत्ताली की म्हजीं सगलीं मरून गेल्यांत तीं इश्टां घोडे सर्गीच्या राज्यांत भितर सरल्यांत आसतलीं, पूण हांव मेली जाल्यार सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतलीं ओ घोडे इफेनांत वयतलीं तें हांव चिंतूंक पडलें। देखून आयच्या दिसाक हांव दुखी आसा। हय म्हज्या इश्टांनो, आमी दर एकलीं सगलीं घडीं संवसारांत जियेतना भियेतात आनी घडये चिंततात आमी घडये स्वर्गार भितर सरतलीं ओ घडये आमी इफेनाक वयतलीं। आनी आयच्या दिसाक जेजू आमकां दर एकल्याक ही वोपार सांगतना आमकां सांगूंक सोदता घडये असलीच खबर जी म्हणल्यार घोवाची आनी नेराची वोपार सांगतना आमकां सांगलेलें आसा घडये हे इफेन घडये जरूर आसा आनी एक स्वताची खबर आमी घडये जायते पावटी म्हणटात। जेन्ना इफेनाची खबर हे यादनीक जेन्ना सांगतना आमी म्हणटात यादनीक हो पाद्री घडये आमकां आमच्या धर्मांत भिवयतात, पूण आयच्या दिसाक जी वोपार आसा ती वोपार आमकां सांगता हे जमनीर रोयलेल्या घडये हे शेतान कोणूय तरी हाडून नेरू रोयता। म्हणटच ही वोपार आमकां सांगूंक सोदता तें म्हणल्यार एकूच सोत आमच्या जिवितांत, तें म्हणल्यार आमी तर बरी कोन्नी करिनात संवसारांत जियेतना जाल्यार घडये आमकां घडये इफेन फावो जावंक शकता। म्हणटच आयच्या दिसाक आमकां दोन वस्तू आमकां जेजू कळीत करता। पयली वस्त ती म्हणल्यार आमी घडये वायट ओ घडये बरीं जावं, आमी दुसऱ्या मनशांचेर जोडटी मारूंक वो तांकां बोटां दाखोवंक तें घडये आमच्या हातीन दिवंक ना। आमची जोडटी निमाण्या दिसाक आमचो देव आमचेर मारतलो। म्हणटच आमी दुसऱ्यांचेर जोडटी मारूंक न्हय, पूण आमचो देव आमचेर जोडटी मारतलो निमाण्या दिसाक। दुसरी वस्त आयच्या दिसाक आमकां सगल्यांक कळीत केल्ली आसा ती म्हणल्यार आमी घडये वायट कोत्तात खरें, पूण सगलीं घडये वायटाक सांपडटात खरी, घडये वायट आदारतात खरी, पूण आमचो देव काकलुतीचो, आमचो देव जायतो आमचो मोग कोत्ता हो संदेश आयच्या दिसाक हे वोपारेंतल्यान आमकां कळीत केल्लो आसा। निमाणी वस्त आयच्या विशयाचेर लक्ष घातना म्हाका आनी तुमकां फावो जाता ती म्हणल्यार आमी घडये वायट जिवीत जियेतात खरी, पूण हें स्वर्गीचें राज जें आमकां भासायलेलें आसा तें घडये आमकां फावो जातलो जाल्यार आमकां दर एकल्याक ही संदी वो दर एकल्याक हो घडये सयेक फावो केल्लो आसा। कित्याक आमचो देव मोगाल, आमचो देव काकलुतीचो ही वोपारीन आमकां सांगलेलें आसा। म्हणटच हो सयेक आमी घेवुया, ही संदी आमी दर एकलीं घेवुया, कित्याक आमचो देव मोगाल तसोच काकलुतीचो हो संदेश आमकां दिल्लो आसा। म्हणटच वायट केल्यार घडये आमकां इफेनाक घडये फास्ती फावो जातली, बरें केलें जाल्यार आमकां घडये सर्गीचें राज फावो जातलें। जाल्यार आयच्या दिसाक आमचें बरें क्रिस्ती जिवीत जिवन हें सर्गीचें राज जोडून घेवंक आमकां धीर आनी बोल ह्या आयताराक फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया।